नमस्कार येवकार तुमकां आमी सद्या येयल्ले आसा केप्यां आनी कारणूय अशें आसा की सद्या IITचो विशय चल्ला आनी IIT रिवणा येता जमीन थंयची संपादन करता आनी IIT रिवण्या येतली अशी घोशणा जाल्ली आसा। आमी पळयला प्रत्येक फावटी IIT खातीर जमीन संपादनाची प्रक्रिया सुरू जाता तेन्ना थंयच्या थळाव्या लोकांनी विरोध केल्लो आसा। शेळमेळावली पासून सांग्यार आमी पळयलें आनी आतां सद्या रिवणा। आतां हो विरोध रिवणाय पावतलो काय ना, रिवणा जागा कित्याक सोदली हें सगळे जाणा जावन घेवपा खातीर एका मनशा कडेन उतरां आसतलीं आनी ते म्हणजे सांगेचे आमदार आनी गोंय सरकारान मंत्री आशिल्ले सुभाष फळदेसाय हांचे कडेन। सो आमी तांकां मेळटले आनी जाणा जावन घेतले IIT विशयी IITची जी जमीन फायनलायज केल्या ती जमनीक परत वाद जातलो काय ना, ती जमीन कित्या खातीर तुमी ठरयली, परत वाद न जावचे हाजे खातीर कितें कितें करचें पडटलें तें जाणा जावन घेतलें आमी मेळटले सुभाष फळदेसाय हांकां। आमी अपॉइंटमेंट घेवनूच आयिल्ले आसा सो ताच्या खातीर ते घरान आसतले 100% शुअर। देव बरें करूं सर तुमी वेळ दिला म्हणून। हाजे हांगा बसपाचें काय? प्लीज। तर आमी आसा सद्या शिवनेरी हो तुमचें प्रायवेट रेजिडन्स। करेक्ट या हांगा हें घर तुमी हालीं बांदलां? हय जाली 2 वर्सां। भायर छत्रपती शिवाजी महाराजांचें देवूळ बी आहे? हय घर बांदचे पयलीं हांवें छत्रपती शिवाजी महाराजांचें ल्हानशें एक मंदीर म्हणून बांदलेलें आसा। डेली ताजी पुजाय जाता, सकाळ फुडें हांव भायर सरता आसतना पांय पडून भायर सरता। शिवनेरी हें नांव शिवाजी महाराजां खातीर हय हय शिवनेरी एक संकल्पनाच अशी दवरली हांवें की हें नांव ही परंपरा आनी शिवाजी महाराजांचो आदर वो नेक्स्ट जनरेशन्स टू जनरेशन्स येवपा जाय आनी शिवनेरी ह्या नांवा मुळे ह्या वास्तूची मागीर हांवूय ना जाल्यार पसून देखभाल जातली आनी शिवाजी महाराजांचो पुतळो हांगा आसा म्हणटकच एखादी संघटना आसतली इट वील टेक केअर अशें म्हणून। पूण एक म्हणजे सगळे जाण म्हणटा तुमी आपल्या मतदारसंघान कित्याक रावना, भायरशे घेतले घर? ना हांव मतदारसंघान म्हजो फ्लॅट आसा, 2 फ्लॅट आसा, थंय ऑफीस आसा आनीक नित्य नेमान हांव म्हज्या ऑफिसान रावतां। पूण कशें आसा ही एक जागा आसा ही ल्हानपणांतल्यान म्हाका अपील करताली आनी त्या खातीर ही जागा हांवें मुद्दाम जावन घेतली। ही पर्टिक्युलर म्हणजे दोनी वटच्यान कारण कितें म्हणून? ना एक अटॅचमेंट सुरवातीच्यान हांव ल्हान आसतना स्कुलान वता आसतना पसून ह्या जाग्याचेर वेळान हांव वतालो, केन्नाय खंय कितें करतालें ह्या जाग्याचेर आसतालें। कालांतरान हांवें क्रॉस जाताले हय ह्या सायडीनच हांव केप्यान होली क्रॉस हायस्कूल म्हणटा तें केपें बाजारान आसा थंयच्यान म्हणजे म्हजे हांव जालो केप्यान, वाडलोय केप्यान आनीक कालांतरान म्हजी पंचायत जी आसा ती सांग्यार गेली डिलिमिटेशनाक आनी त्यामुळे हांव सांग्यार कॉन्टेस्ट करपाक गेलो। केपें चान्स आसा तुमकां कॉन्टेस्ट करपाक? ना केपें हांव विचार करना कारण सांग्यारचो एटॅचमेंट इतको जाल्लो आसा की आयज सकाळच्यान हांव सांग्यार गेल्लो आसा। हांव सकाळ फुडें उठले नंतर सांग्यार वता, सांग्याचें जें म्हजें कार्य आसा तें करता आनी सांग्या आनी केपें ही बॉर्डर लायन। वास्तवीक तशें कितें आसा केप्यां भितर आयज जर रिवण पंचायत आसा तांचें एडमिनिस्ट्रेशन म्हणजे पोलीस स्टेशन जावं बाकीचें इलेक्ट्रिसिटी हें सांग्यार आसा। मलकर्णे पंचायत आसा ताचें सगळें एडमिनिस्ट्रेशन डेप्टी कलेक्टर, मामलेदार, BDOज हे सगळे केप्यान आसा। कावरे पिल्ला ताचें आसा म्हणजे म्हजे अर्द मतदारसंघ आसा वो केपेंचें जें तहसीलदार ऑफीस आसा तातूंतल्यान जाता म्हणटकच केप्यां रावप आनीक हांव अर्दे मतदारसंघाक सर्व करपाक शकता केप्यां रावन। हे फिजिबल जागो? हय हय। केपेंचो आमदारूय फ्रेंड म्हणटालो तो तुमचो? हय केपेंचो आमदार सुरवातीच्यान आसा। भारतीय जनता पार्टीन ताचो भाव हालीं पर्यंत 2 वर्सां पयलीं पसून भारतीय जनता पार्टीन सेंझील डिकॉस्टा जो सरपंच आशिल्लो तो आमचे बरोबर काम करतालो, म्हजोच कार्यकर्ता आसा म्हणटकच ते घराक आनी आमकां अशें कांय ना। जेन्ना एल्टन पयलीं सरपंच आशिल्लो त्या वेळा वयल्यान आमची फ्रेंडशीप आशिल्ली आनी भारतीय जनता पार्टी म्हणा किंवा MJ म्हणा एल्टनाचो सदांच सपोर्ट आसतालो। ज्या मुद्द्या खातीर आयला पूण ताचे पयलीं आज आमी हालीं पयल्या हेडलायन्स चलता तुमच्या नांवाचे, तुमी इको सेन्सिटीव एरियाज आसा ताची जी सुनावणी जाली, लोकांक खंय पयशे दिले, थंय व्हेले आनी विरोध करपाक लायलो? खबर ना म्हाका। आतां हांव निवडून आयिल्लो आमदार आसा, म्हजे एरियेन भितर कितें जावप ना जावप हें म्हाका पयलीं कळपाक जाय। ज्या वेळार कळनासतना कांय गोश्टी जातात तेन्ना लोकांचो एक एंग्जायटी आसता की कितें जावपाचें आसा। सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान कितें जावपाचें आसा जेन्ना म्हाका पत्र आयलें आनी आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टर मिस्टर निलेश काब्राल हाणें म्हाका फोन केलो की तुमचे म्हणणे ग्रिवन्स आसा ते मांडात म्हणून। आतां ग्रिवन्स मांडपा खातीर हांवें लोकांक व्हेले जाल्यार पयशे न्ही
तांकां एक च्या पसून दिलें ना ते आफूण जावन आयले आसात. हांवें व्हेलें न्ही. इट इज अ पीपल पार्टिसिपेशन. बसी भरून बोवाळ चल्ला बसी गेल्यो बरोबर. त्या भागांतले सरपंच आसात, त्या भागांतले सरपंच पंचायत मेंबर आनीक व्हेल्ले आसात. सो बिलकूल हांव त्या लोकां बरोबरी म्हणजे लोकां बरोबर रावप हें म्हजें कर्तव्य जावन आसा. आनी हांवें व्हेलें जाल्यार कितें जावपाचें आसा. व्हेले काय उरना ते पुलीस. ना हांवें सांगलें, हांवें मिटिंगो घेतल्यो की इको सेन्सिटीव टीम आयिल्ली आसा. फक्त म्हाका एक दीस मेळिल्लो. एक दिसा भितर हांव लोकां मदीं गेलो ना. हांवें पंचायत मेंबरांची एक मिटींग घेतली. डेप्टी कलेक्टर, मामलेदार, BDOज आसात, तांचे तलाटी आसा, सेक्रेटरी हांची सगळ्यांची मिटींग घेतली आनी सांगलें की आमचे ग्रीवन्स आसा. आनी इको सेन्सिटीव झोन म्हणून कोणी एक्सप्लेन केलां आमकां कितें. इको सेन्सिटीव एरियाज एंड इको सेन्सिटीव झोन हाचे मदलो फरकच कळनाशिल्लो आमकां. इको सेन्सिटीव एरियाज हे नोटिफाय करपा खातीर जो ड्राफ्ट आयिल्लो आसा आनी ताजें इन्स्पेक्शन करपाक जेन्ना आयले तेन्ना ते काणकोणच्यान इन्स्पेक्शन करताले. हांव म्हणलें काणकोण खोला ह्या गांवांत भितर कित्याक दिल्ले आसा तुमी सुनावणी. मेजर जे तुमी हें केल्लें आसा, एरियाज आयडेंटिफाय केल्या त्यो सांग्यार केल्या. सो ते म्हणपाक आमी सांग्यार येता आनी ते दीस रातचे सादारण ते 6 वरांचेर ते हांगा पावले आनी आमकां म्हणपाक मायनीचेर वचपाक जाय. हांवें तांकां मायनी दाखयल्यो की लोकांचे लायवलीहूड हाजेर कितले डिपेंडन्स आसा. ही म्हजी चूक कशी, कोणाक कित्याक लागून दुखता म्हणून म्हाका कळना. इको सेन्सिटीव एरियाज भितर म्हाकाय खबर नाशिल्लें. कोणी एकट्या ऑफिसरान आमकां एक्सप्लेन करून खंयचे फॉरेस्ट जाले तुमी ते येवन गेले. इको सेन्सिटीव एरियाज ज्यो आसात तांच्या सांगण्या प्रमाणे आमकां व्हडलेशे बाधक जावचे ना. कारण एज इट इज आमचे नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरीन हे भाटी गांव कवर केल्लो आसा, नेत्रावळी गांव कवर केल्ले आसा. इको सेन्सिटीव एरियाज ही ह्याची व्याप्ती जराशी मुखार गेल्ली आसा. आमी मागल्यात त्या प्रमाणे इको सेन्सिटीव एरियाज जी पळय हांगा आमचे रिवोणा गांवांत भितर आशिल्ली, रिवोणा गांव डजंट कम अंडर नेत्रावळी वायल्ड लायफ. सो आमी तो काडपाक लायिल्लो आसा. ज्या जाग्यार रिवोणा गांवांत भितर 10 मायनींग लिजीस आसा आनी आमचे डिपेंडन्सी ताजेर आसा, इट शूड नॉट बी इन्क्लुडेड इन इको सेन्सिटीव एरिया. म्हणजे दोन प्रश्न. एक सरळ प्रश्न. काल जे एक्सप्लेन करपाक आयिल्ले तांणी तुमकां कन्विन्स करपाक मॅनेज जालें काय अजून जावना? No, to some extent we have convinced and we have asked them that whatever draft that you are placing today is not a satisfactory draft. You have convinced them ka they have no convinced you? they have convinced. They have said what is there in eco sensitive areas, why we are have a anxiety, why are we worried. It is supporting the environment, ecosystem and everything, and we are for that. Our only worry or anxiety is that because of that our इकॉनॉमिकल एक्टिविटीज शूड नॉट स्टॉप. आमच्यो इकॉनॉमिकल म्हणजे आमच्यो उत्पन्नाची साधनां आसात ती बंद जावपाक जायना. आनी एक मेजर उत्पन्नाचें साधन रिवोणा भागांतल्यान इज मायनींग एरियाज. सो रिवोणा काडले जाल्यार तुमकां काय प्रॉब्लेम ना? रिवोणा काडले जर जाय जाल्यार बाकीच्या एरियेन भितर पळय म्हाका तांणी पयलीं इको सेन्सिटीव एरियाज म्हणल्यार कितें जावपाक लागलें की म्हाका दिसतालें की ती घर नात, घर बांदपाक मेळनात. कारण आमी वायल्ड लायफ सँच्युरी करता आसतना तें नोटिफिकेशन पळयलें जर जायत जाल्यार आमकां खुबश्यो गोश्टी पॉसिबल आसात ज्यो प्रोहिबिटेड ना. त्यो एरियाज करपा खातीर आमकां आयज फॉरेस्ट मदत करना. आमी नेत्रावळी भागांत भितर सेटलमेंट भाग आसा आनी ते सेटलमेंट प्रायवेट सेटलमेंट भाग नेत्रावळी बफर झोनान भितर आसा. आयजय आमी 5 वर्सां जालीं 2-3 घरां खातीर परमिशन मागतात. ते अजून पर्यंत येना. तो विशय वेगळो. त्याच खातीर त्या भयानच आमकां इको सेन्सिटीव एरिया ज्यो तश्योच जातले काय कितें. वॉट आय हॅव आस्क्ड देम दॅट you tell us which are the prohibited areas, or rather than what are the possible things that can happen. They've explained me that you can very well construct your house. Your house should not exceed 20,000 square meters of built up area. So nobody will have 20,000 square meters of built up area. Ami kon Ambani nahi. So that is a part. So everybody will get to construct a house. That doesn't prohibit you from establishing any of your आता तातूंत भितर एक स्लायटेस्ट आसा की डेअरी युनिट इट इज कॅटेगरायज्ड एज रेड. टू दॅट एक्सटेंट वी हॅव डिबेटेड. हांवें म्हणलें डेअरी युनिट हो हातूंत भितर तुमी कशें रेड कॅटेगरी भितर घालतात. दॅट इज अवर लायवलीहूड. सो दॅट हॅज टू बी एक्सक्लुडेड फ्रॉम दिस प्रोहिबिटेड. तुमकां कांय ऑब्जेक्शन ना आमकां ऑब्जेक्शन आसा. डेअरी करपा मेळटा तें सांगपाक मागीर डेअरी करपा मेळटा पूण डेअरीचे प्रॉडक्ट जर तुमी फायनल प्रॉडक्ट करतात जाल्यार देर इज नथींग इनवॉल्वड टू कॉल इट एज अ रेड. इन फ्युचर जर आमकां डेअरी घालपाक जाय हांगा आनी डेअरींतल्यान चॉकलेट करपाक जाय किंवा बाकीचे इट शूड नॉट बी प्रोहिबिटेड. इंडस्ट्री क्लासिफिकेशन
सरकार करता हय आणि सध्या पळयत जाल्यार डबल इंजीन ट्रिपल इंजीन सगळी इंजिनां तुमचीच आसा तुमी तांकां सांगपाक जाय MOEFाक की बाबा हें रेड हातून घालून वॉट आय एम सेईंग इज तातूंत भितर जर डेअरी प्रॉडक्ट डेअरी तांणी जर हें केलें ना product if they have not mentioned that we will get it done. What they have specifically come out with saying that dairy establishing a dairy is also a red category, which I do not believe. We will discuss and debate it with our the other agencies. final wherein कितें आमी the समजत categorization, you may say that categorization doesn't lies with them. They will only say that it is a red category industry, which all the things can come in red category that the other committee will decide. सो म्हाका आमकां फाल्यां ट्वीट करपा जाल्यार कितें बरोवपाचें सुभाष फळदेसाय इज कन्विन्स्ड ओवर इको सेन्सिटीव एरियाज I am partly convinced that it is not going to totally debar us from getting the economical activities to Partly that extent. Partly, what I have told them to suggested them that you make a list of things that can happen or that those are not prohibited in this area so that we come to know. And for any purpose, what I have specifically told them that any other enforcement agency who is misinterpreting your act, then he should be penalized. That thing should come. When I applied for any permission and for these reasons, if any of the government officer or enforcement agency or anybody, if they misinterpret and they do not pass the file for our livelihood, whichever project that we take up, they should be penalized. What is happening today, the file submitted, because they do not want, they cannot interpret it what it is exactly, they keep it pending for a long time. टुडे आतां इको सेन्सिटीव एरियाज नाच एक्चुअली ना ना बाकीचे पळय वायल्ड लायफ सँच्युरीचे इंटरप्रिटेशन इको मिसइंटरप्रिटेशन सेन्सिटीवचो जाता. विशय आसा पळय न्ही वो 20 वर्सां पयलीं पासूनचो विशय आसा गाडगीळ तांणी जेन्ना रिपोर्ट दिवन 20 वर्सां जाल्लीं आसा अजुनूय जर लोकांक तो खबर ना म्हटल्यार 20 वर्सां तुमी फेल जाले अशें दिसना तुमी की लोकांक सांगपा खातीर फेल जावपाचें न्ही. दी कन्सर्न एजन्सी शूड कम आउट वाय वी हॅव फेल्ड. आमी जेन्ना तांचे मुखार मांडटात तेन्ना तें मिसइंटरप्रिटेशन जावनूच वता. पळय हांव तुमकां एक एग्जांपल दितां. भाटी हो गांव सगळ्यांत हायेस्ट जे व्हायट रेवोल्युशन म्हणटा तें मिल्क जसं प्रोड्यूस ती आहा सगळ्यांच्यानी तुमी गोंयान भितर सगळ्यांच्यानी हायेस्ट मिल्क प्रोड्युसींग सोसायटी इज भाटी मल्लिकार्जून सोसायटी. तांची बिल्डींग कॉलेप्स जावपाक पावल्ली आसा म्हणून ती परत एक फावटी रिपेर करपाक वीच इज नॉट इन वायल्ड लायफ सँच्युरी. इट इज ऑन दी बॉर्डर ऑफ the buffer zone of wildlife sanctuary, on the border, and for last 5 years we are submitting again and again to repair that. ती त्या दिनात म्हणजे there is no provision to prohibit. There is the law, the act of wildlife sanctuary does not prohibit it, but they don't and nobody acts in that. आतां पळय हें आतां कोणी काँग्रेसवालो बी उलयला जाल्यार आमी आयकपाक शकताले. तुमी आतां आमदार, तुमी मिनिस्टर, हे स्टेट गव्हर्मेंटा अंडर पडना धरया, हें धरया सेंट्रल मिनिस्ट्रीचे. सेंट्रल मिनिस्टरूय भाजपाचे आसा. No, but the interpretation itself goes wrong. ते सारकें कोण करता? ना सारकें कोणी करपाचें ते त्या खातीर आमी म्हणटात की यू मेक अ देर शूड नॉट बी एनी स्कोप फॉर मिसइंटरप्रिटेशन. If you leave some gray area, then you can everybody interprets in his own fashion. We have to approach the court other than if the सामान्य मनीस जर कोर्टान वचून ताची इंटरप्रिटेशन मागपाक लागलो जाल्यार कशें आसतलें. दॅट इज वाय आय एम नॉट मिक्सिंग अप वायल्ड लायफ विथ इको सेन्सिटीव एरियाज बिकॉज वी सफर्ड एट वायल्ड लायफ सँच्युरीज एक्ट and their interpretation. We take caution here to tell them that you tell directly what all the things, possible things very clearly. You should not leave any scope for misinterpretation. So जर तुमचे सगळे जो दुबाव आसा ते दुबाव जर तांणी क्लियर केले जाल्यार तुमकां वायल्ड लायफ एरिया बरोबर. आमी कितें केल्लें आसा आमच्यो ज्यो थिकली पॉप्युलेटेड एरियाज आसा ज्या जाग्याचेर आमकां ह्यो सगळ्यो एरियाज करपा जाय पळय आमचे एज इट इज वायल्ड लायफ सँच्युरी आमची आसा आनी इको सेन्सिटीव एरियाज इज नॉट वर्स दॅन वायल्ड लायफ सँच्युरी. वॉट आय वूड से वर्स म्हाका दिसता वर्स हांव कित्याक म्हणटा प्रोहिबिशनाक लागून आमकां आमचेर बंधनां येतात म्हणून कळ्ळें न्ही. कोणी खंय लाकूड मारपाक जायना आनी आमकां गॅसय ना. टायगर रिजर्व जाता अश्यो गोश्टी आसा म्हणून आमी वर्स म्हणटा ताका. सो इको सेन्सिटीव झोन इज फार बेटर दॅन अ लायटर दॅन दे. इट इज फॉर प्रोटेक्टिंग आवर एनवायरमेंट. आमचे पळय जे ग्रीन पॉयंट्स आसतले किंवा आमचे ग्रीन क्रेडिट्स आसतले
किंवा आमकां कार्बन एमिशन क्रेडिट्स आसतले हे गोंयान भितर खूब मेळ्ळे जर जाय सेंट्रल फंडींग चड वाडटलें हेंय ताणें आमकां एक्सप्लेन केलें आसा. सो जाल तुमी कन्विन्स आतां पळयत जाल्यार. नो नो आय एम पार्टली कन्विन्स. हांव सांगता इतकेंच आमी सजेशन ह्याच खातीर केल्या न्ही वाय आय हॅव टेकन माय पीपल टू दीस एरिया. रिवणा कित्याक नाका मायनिंगा लागून म्हणटा तुमी. मायनिंग आसा न्ही ताजे लिजीस लायव्ह लिजीस आसा आनी लोकांची मायनिंग इज नॉट डिपेंडन्सी आसा. परमिटेड इन इको सेन्सिटीव झोनान मायनिंग थर्मल प्लांट अलाउड ना, मायनिंग अलाउड ना, रेड इंडस्ट्री अलाउड. या थर्मल प्लांट ना, मायनिंग ना, एरिया अबाव वन सिंगल बिल्डिंग अबाउट 20,000 ना 20,000 आनी टाउनशीप ऑफ ओवर 1,50,000च्या वयर एका बरोबर जर टाउनशीप करता ते प्रोजेक्ट ना. हे प्रोजेक्ट आमी वी अंडरस्टँड. सर एक बारीकसो प्रश्न जो म्हाकाय केन्ना जाता येता. आमी मायनिंग डिपेंडंट्स म्हणटा न्ही. मायनिंग बंद जाली 2012. आमी सद्या आसा 23-24 पाविल्ले आसा. 12 वर्सां फाटीं मायनिंग बंद जाली. म्हणजे सुमार समज 40 वर्साचो कोण मायनिंगेन आशिल्लो तेन्ना आतां 52 वर्साचो जालो. 50साचो आशिल्लो जाल्यार तो रिटायरमेंट जावन गेल्लो आसा. अजूनय मायनिंग डिपेंडंट आसा आनी जर आसा जाल्यार ते कशें तांणी हाव दे हॅव सस्टेन एंड सर्वाय 12 वर्सां विदाउट एनीथींग इन हँड. No, it is not without anything. I mean, all these 5-8 years, there were dumps which were there. They survived merely on those dumps transportation. And besides, कोण रेवेक वता, कोण चिऱ्याक वता, लॅटरायट मारता, बाकीचे खंय तरी मारता आनी चलयता. And if you look at it, 18,000 ट्रक आशिल्ले, it has come down drastically now. But people are there. आनीक एक्टिविटी आमकां जायना, मेळना. कळ्ळें न्ही. एनी एरियाज आयज पळयतात की खंयच्याय एरियेन भितर कसली इंडस्ट्री हाडले जर जायत देर इज लॉट ऑफ यू एन क्राय. आमचे IIT सारको प्रकल्पच थंय येना जर जाय जाल्यार खंयची फॅक्टरी येतली, खंयची इंडस्ट्री येतली. ताचेर येता IIT. ना हांव सांगता तुमकां लोकांची मानसिकता अशी आसा की कांयच येवपाक जायना आनी डेली उठून आमदाराच्या घरा कडेन बसपाक जाय. एवरी डे म्हाका 150 ते 200 भुरगे हांगा येतात आपले कॉल लेटरां घेवन. पोस्ट असले 5 असले जाल्यार पसून म्हजे कडेन 350-400 एप्लिकेशनां येतात. म्हणजे म्हाका दिसना की एकटो मनीस पूण तातूंत भितर वतलो. पूण आय जस्ट कॅनॉट रिफ्यूज एंड आय कॅनॉट हायड अवे. मेरिटाचेर जाता न्ही सगळें गव्हर्नमेंट सिलेक्शन. सगळें मेरिटाचेर जाता. आमदारागेर कित्याक येता? ना ते लोकांक विचारपाक जाय. लोकांक दिसता आमदार निवडून दिले नंतर आमदाराची मोठी जबाबदारी आसता की आमकां जॉबाक लावपाची. दिस इज नॉट नथींग न्यू एंड आय एम नॉट हायडींग द फॅक्ट्स वॉट इज देर. वॉट यू से हे कायद्यान आसा. हायड करपाक म्हणून सकाळी गर्दी आसता तुमच्या. मागीर कशें जातलें हें म्हजेच कडेन न्ही. म्हणून तुमी एखादें म्हणटाले मेरिटाचेर जाता, सगळ्यो गोश्टी जातात. आमी तें सांगलें जर जायत जाल्यार फाल्यां सकाळीं लोकांचें रिएक्शन पळयात कितें जाता तें. मायनिंग हांगा एक लोकांचें अशें परसेप्शन आसा की सद्या जे मायनिंग बिजनेसान लोक आशिल्ले ते हळू हळू काबार जाल्या. आतां एकाच मनशाक सद्या मायनिंगाचे फायदो घेवपाक परवडटा तो म्हणजे सुभाष फळदेसाय आनी ताका सद्या कापस्ताद आसा ताजे कडेन फायनान्शियल मसल्सूय आसा म्हणून ताका मायनिंग जाल्लें जाय. अशें कांय ना. फायनान्शियल मसल्स म्हगेले तुवें पळयले जर जाय जाल्यार यू वील कम टू नो थ्रू माय एफिडेवीट वॉट आय हॅव फायल्ड लास्ट. When I entered in politics when I got elected as MLA, before that what affidavit I had filed, म्हणजे संपत्ती it was over 25 crores. And now if you see it is merely 5 crores. You will not find any MLA after having in the this सत्तेन भितर आसूनय 1/5 जाली. 1/5 जाल्ली आसा. हें तुमकां दिस इज नॉट दुख्ख दिसना तुमकां की दुख्ख कित्याक दिसतलें. म्हाका दिसता की हांव हेल्प करता लोकांक. म्हाका दिसता की आय हॅड अर्न थ्रू हार्ड अर्न मनी. म्हाका दिसता म्हजे भुरगीं सारकी वेवस्थीत शिकलेले आसा. दे डोंट नीड माय फायनान्सीस माय ना पण एक पर्सनली बिझनेसमॅन म्हणून बॅलन्स शीटा कडेन पळयता आसतना ना एब्सोल्युटली म्हणजे कित्याक म्हणजे त्या वेळा वयले बिझनस जे वाडटाले ते मायनिंगा लागून वाडटाले. देन आफ्टर आय हॅव डिस्कनेक्टेड विथ द मायनिंग. आय एम नॉट इन टू मायनिंग बट माय स्पेंडींग कंटिन्यूज. म्हाजो तुमी पयर आतां एग्जाम्पल घेतलें जर जाय जाल्यार हातून भितर मणिपालाक एकटो भुरगो एक्सपायर जालो. ताजे एक्सपायर जावचे पयलीं म्हजे सगळे सोर्सिसांतल्यान आमी सादारण 7 लाख रुपया ताका दिले फॉर हीज मेडिकल ट्रिटमेंट. बट वेन ही वॉज एक्सपायर्ड तो म्हजो हें आशिल्लो. वेन ही कॅन्सरान पिडीत आशिल्लो एक्सपायर ताजी 14.5 लाख बील उरलीं. ताजी डेड बॉडी ताका मेळना जाली. दुसऱ्या दिसाक हांव परत एक फावटी उठलो. म्हजे घरा कडेन कितें आसा तें सोदलें आनी ताच्या फॅमिलीक दिलें की आमी डेड बॉडी हातान घेवया. रातभर न्हीद ना.
रातभर त्या हॉस्पिटलान रावन हांव हाका ताका कॉल करून खुबश्या जाणां कडल्यान पयशे घेतले, म्हजें कितें आशिल्लें तें घालें. प्रकाश बेपाक कॉल केलो, आमचे केपें अर्बन म्हणून आसा ताचे डायरेक्टर केले, एवरीबडी कॉन्ट्रिब्युटेड. परत तांचे आमचे सगळे एम्प्लॉइजांक सांगलें तुमी रातचे येयात, आनी ताचे फ्रेंड सर्कल एवरीथींग वी गॉट अराउंड 14 lakhs टू गेट दी डेड बॉडी. So this is how emergencies come, when they come and for what reasons I have पण to spend. ऑल्सो दिस गिव्स यू अ गुड रिझन की कॅन्सर सारको दुयेंस फूल ट्रीटमेंट शुड बी कवर्ड अंडर DSS. I have spoken so many times with the honorable health minister and तांकां सांगपा जाय ना ते करतात की सुपर तुम्ही हेल्प केला आनी कोणाचो डेड बॉडी दवरून तांकां घेवपाक जायनाशिल्लें. आयज म्हजे कडेन पेशंट्स जे आसा न्ही कॅन्सराचे 4 पेशंट आसात, दे आर अंडर ट्रिटमेंट एंड आय एम ऑल्सो हेल्पिंग देम आउट. हांव खंयच्यान कलेक्शन करता. नो द मॅटर इज नॉट दॅट वॉट आय बट दिस इज ऑल्सो सोशल मॅटर म्हणून तर त्या खातीर हांव म्हणटा की म्हजे फायनान्सीस कशे देंवतात, कित्याक लागून देंवतात. आय गेट फायनली अ सॅटिस्फॅक्शन आउट ऑफ 7 इफ आय कूड म्हणजे इफ दे 4 ऑफ देम सर्वायव्स देन दॅट इज अ अचिवमेंट दॅट आय वूड से. म्हजें जें हांवें कितें केल्लें आसा कश्टान केल्लें तें अशें गेलें म्हणून म्हाका कांय ना. बोथ माय डॉटर एंड अ सन दे आर डॉक्टर्स. म्हाका तांचे आनी तांणी सांगलें आसा आपल्याक तुवें वेल्थ क्रिएट करून दवरपाचें नाका, कळ्ळें न्ही. पूण तुमकां तें सांगल्यार पडचें ना. म्हजें बॅलन्स शीट तुमी पळयात, वीच इज अ पब्लीक डॉक्युमेंट इन दी पब्लीक डोमेन. आसा हाचेर आसा. ताजेर पळयात दाखयता. प्रॉबेबली व्हेरी फ्यू पीपल यू वील फायंड आफ्टर बीइंग इन दी वॉट यू कॉल दॅट रुलींग देर फायनान्सीस हॅव कम डावन, कळ्ळें न्ही. कमी जाले. ना हांव तुका कित्याक लागून सांगता की हाव दे हॅव यू हॅव टर्म. तुम्ही आपल्या कलिगांक कितें कितें म्हणटा तांचे वाडले म्हणटा तुमी. ना वाडले म्हणना हांव, पण वाड ही सदांच आसता न्ही. ग्रोथ इज ऑलवेज देर. वी शूड नॉट क्वेश्चन वाय ग्रोथ. म्हणजे ती ग्रोथ जायना जर जाय जाल्यार आमचे भारताची इकॉनॉमी कशी वाडटाली. आमी ईच वन ऑफ हॅव टू ग्रो. अनफॉर्च्युनेटली आय एम नॉट ग्रोईंग. इट डजंट से दॅट आय एम ग्रोईंग इन अदर वेज. म्हणजे जो जनसंपर्क आसा हॅपीनेस इंडेक्स इज गुड आणि यू आर नॉट ग्रोईंग इन GDP ग्रॉस डोमेस्टिक. मला त्या खातीर नो वाय आय हॅव सेड दॅट हाव दीस पीपल हॅव सस्टेन वेन सिन्स 2012 मायनींग बंद जाले नंतरय हांचे उपजिविकेचें साधन नासतना कशें जगले म्हणलें जर जाय जाल्यार पण आतां फाल्यां मायनींग सुरू जाता तांचे कडेन ट्रक बी सारके करपा खातीर तितले वेल्थ आसा. ते परत आमचे सारकेच मनीस येवचे पडटले मुखार. परत परत बँकां कडेन येतले, हें करतले, सगळें करतले. आमी खंय पाटली करचे पडटले. यू नो दी लास्ट वेन इट मायनींग गॉट क्लोज आमचें कितें अशें, हांव ट्रान्सपोर्ट कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो, आमदार नाशिल्लो त्या वेळार सादारण 80 लाख रुपया शेवटचे आमी मे म्हयन्याक, एप्रील म्हयन्याक, जून म्हयन्याक तांकां ट्रक सारकी करपाक मेंटेनन्साक दितात. आनी दॅट इज द टायम वेन पावसाळे येता तेन्ना ते सगळे मेंटेनन्सा वतात. But after that mining got closed. I never called a single person to repay my debts. 80 लाख तुमी दिल्ले. 80 लाख सगळ्यांक दिल्ले. 80 लाख म्हणजे भायर आशिल्ले जे ट्रक ओनरांक दिता. आमी वर्सान वर्स दिताले आनी ते रिकवर करताले फूल इयर. पूण तेन्नाच्यान मायनींग बंद जालें. कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा तांचे ट्रक कॉन्ट्रॅक्टाचेर घेता, सो ते एडजस्टमेंट जाताले. पूण दुसरे वर्साक ते रिकवर जाताले. परत एंड ऑफ द इयर आमी करताले. आय नेवर आस्क्ड बिकॉज I had earned that money on their business. परत मागू ना. परत केन्नाच मागले ना. एक नॉट अ सिंगल पर्सन. तुम्ही त्यांना मनोहर पर्रीकरा लागीं नाशिल्ले? हय बरोबर आशिल्ले. ताणी सांगून ना तुमकां हे मायनींग बंद बीन जातलें म्हणून आतां? ना ते मनोहर पर्रीकरांक खबर आशिल्ली करता खंय स्वप्न पडिल्लें. ताणीच पयलीं केलें नंतर सेंट्रलान केलें. आय डोंट बिलीव इट. यू डोंट बिलीव इट. ताणें बिलीव करून ताजें जरी इंटेंशन आशिल्लें की लिगल मायनींग करपाक जाय, ऑल दोज करप्ट practices, illegality, irregularity, that was a process. But unfortunately centran दुसरे बडच्यान ताजेर बडी मारली आनी सगळे क्लोजर केले. ही वॉन्टेड टू रेग्युलेट द मायनिंग, नॉट टू स्टॉप. काँग्रेस आशिल्ले सेंटर. हय. सो आनी बंद केले, हे उबारचे पयलीं ताणी सामकेंच बंद केलें. EC स्पर्धा लागली. कोण बंद करतलो? IIT बद्दल मागीर उलयतले. आमकां फक्त रिक्वेस्ट की आमकां तो जागो दाखया, कारण खुबशे लोकांक जे खास करून सांगेचे किंवा केपेचे ना तांकां खबर नासता की जागे कशे दिसता ते IITचे. फक्त ना खंयचे पिक्चरां हाडून हांव काल म्हणटालो की वडाची साल पिपळाक लायता म्हणून. इट इज बेटर इफ यू गो अँड सी दॅट वॉट कायंड ऑफ लँड दॅट वी हॅव प्रपोज. तातूंत चारी वटेन डंप आसा म्हणून. चारी वटच्यान डंप आसा, कितें आहा तें कळटलें न्ही तुमकां. थंय नो वॉट आय एम सेयींग इज
ही जे एरिया आसा ताच्या सायडीन लिजीस आसात बट दॅट वील नॉट अफेक्ट IIT that will not affect IIT and IIT will not affect their legal, regular, disciplined mining. लिगल रेग्युलर डिसिप्लिन मायनिंग सस्टेनेबल उरले Sustainable mining, that will not reflect on them. कळ्ळें न्ही? अजय So ओके सो आम्ही IIT is not to close down anybody's business, but IIT will improve upon the mechanism what is involved in that. If at all the innovations and research will take a step forward to give you a better quality ore and better mechanism to you have excavate. given one more reason to get IIT there. ओके IIT चे जागे पळय आनी लोकांचे एप्रिहेन्शन्स आसा Yeah. ते पळय. सो फायनली आमी पावले ही IIT खातीर जागा सिलेक्ट केली. Yeah. IIT गोवा कॅम्पस ही टोटल कितले म्हळें तुमी एरिया? It is around 10,50,000 odd, हां something like that. I do not know exactly खंयचे. तुम्ही म्हाका सर्वे विचारले, सर्वे नंबर विचारले जाल्यार I will not be able to. पण अराउंड 10 लाख. हय, हाका over 10 पयलींच्या lakh. भशेन आतां कटकट ना. पयलीं खूब कितें क्वेश्चन मार्क्स जाले आनी ताका लागून ती हें केली. हातून भितर ही सगळी एरिया आमी पळयले जर जायत जाल्यार इट इज लायंग वेकंट आयडल कळ्ळें न्ही. फॉर लास्ट 40 years, I think 30 more years, nothing has been cultivated here. Though it seems to be very leveled surface. आतां आयल्या त्यो बुशीस आयल्ले आसात. झाडां व्हडलीं झाडां तशीं नात तातूंत भितर. एज आसतली 20-25 वर्सांच्या एजीची झाडां आसतलीं. Single owner. Flat single owner, a flat terrain you get, and every inch you can use it for the purpose खंय आहा ती. So the soil is also good for gardening जावं बाकीच्या कामां खातीर बरी soil आसा. आनी IIT म्हणले नंतर not only structures, it is a huge garden, आनी त्या गार्डना भितर buildings खंय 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 आसता. सो हो आमी पळयल्ले आसा ते कॉन्सेप्ट पळयले जर जाय जाल्यार दिस इज द मोस्ट सुटेबल लँड फॉर इफ यू गो टू NIT तुवें जर कुंकळ्ळे पळयले जाल्यार देर इज अ डिफरन्स बिटवीन दीस लँड एंड दॅट लँड. इफ NIT कॅन हॅपन देर ती मातशी दोंगरार आसा. दोंगरार अशी आसा आनी ही पळय जागा आसा ती सपाट आसा आनी सपाट आसा आनी ताजें वैशिश्ट्य म्हणजे जर जाय जाल्यार तातूंत भितर कल्टिवेशन कांयच ना. कल्टिवेशन कांय ना, बॅरन लँड आसा. एक प्रश्न तुमकां सदांच सद्या विचारता, एक म्हणजे लोकल्सांक एम्प्लॉयमेंट तुमी म्हणटा हांगा IITन जातलें म्हणून. या खंय तरी गार्डनिंगाचो रोल मेळटलो, गार्डनर म्हणून, पिवन म्हणून मेळटलो. हय, हो एम्प्लॉयमेंट तुमी पळयता काय म्हणटा सगळे जाण? आमी एम्प्लॉयमेंट पळयत आसतना अप टू टॅक्निकल नेचराचो एम्प्लॉयमेंट सोडून बाकी सगळे तरेचे एम्प्लॉयमेंट आमी पळयतात. LDC पळयतात, तातूंत भितर ऑफिशियल पळयतात, हेड क्लार्क म्हणून आसतले, सुपरिटेंडंट पण ते आसतले. लोकल घेतले म्हणून कितें गॅरंटी? आतां सो फार हांवें जे सांगिल्ले 2 जाण हांवें ह्या म्हयन्या भितर तांकां सांगले आनी ताणें घेतले. when they have entered, they found him good. So ताणें घेतिल्ले आसात प्रायोरिटी म्हणून. आतां तांचें एम्प्लॉयमेंट हें न्ही. अदरवायज when it is in Fonda, couple of boys who have applied on higher posts like superintendent and assistant superintendent, they have employed. And we have talked to them. Ashi nahi. Though it is not mandatory that they have to employ us here, but they give due consideration for our request. 100 आता एक दोन I don't say that 100%. 100% anywhere it is not possible. कारण हांगा And we don't aim to 100%. See, म्हणजे हें कशें आसा, ह्या एरियेचें डेव्हलपमेंट कशें आसा, हांगचे जे घरान बसपी जे बायल मनीस आसा त्या बायल मनशेक जर हांगा एम्प्लॉयमेंट मेळ्ळो आनी एक वेवस्थीत रेगुलर बरो एम्प्लॉयमेंट मेळ्ळो जाल्यार ताका कितें आसा,
लो स्केल एम्प्लॉयमेंट म्हणटा. लोअर स्केल असलं जाल्यार पसून एक बायल 15,000 रुपया जोडटा जाल्यार वॉट इज बॅड इन दॅट. तांकां खंय तरी भाटकाराचे वचून दीस रात कश्ट करपाचे परस हांगा गार्डनिंग करपा खातीर वापरले. हांगा खुबशे मोठ्या प्रमाणान तुमकां खंय लागतले वॉट इज दॅट सेक्युरिटीज लागतले, ऑफिस बॉयज लागतले, हाऊस किपींग लागतले. प्रिसायजली लोक कितें म्हणटा की आमी येदी मोठी जागा दिता काडून सांगेची आणि तुमी जे जॉब दिता ते आमकां सामके अशे. Subsequently, see, on the very first day, you will not find the professors working in this from Goa. आमचे professor ना, पण at हांव least एक एका सांगता की level आयज जर तुमी IIT गोवान गेले जर जाय जाल्यार 10-15 जे प्रोफेसर्स पसून आसा एट अ लोअर स्केल आयज आसा पळय न्ही तितके प्रमाणान सगळे फूल फ्लॅज जालें ना. आयजय तुमी पळोवपाक शकतात. हांव कपल ऑफ ओकेजन्स थंय गेल्लो आसा आनी पयलीं जर जाय जाल्यार सगळे मुखार येत ते गोंयकारच दिसता आमकां. So it makes me to believe that they give due consideration for Goans for employment. सो हांगा एम्प्लॉयमेंट ना हांव म्हणटा की एम्प्लॉयमेंट ना जालो जावं कमी प्रमाणान मेळटा. ही जमीन गेले ते 40 वर्सांक अनप्रोडक्टीव आसा. वॉट इज बॅड इन इट. म्हजो दुसरो प्रश्न आसा, ही जमीन जर आयज हांव तुमकां दाखोवपाक शकता नेत्रावळी भागान भितर 25 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन कोण तरी घेवन गेला, भायले येता घेता तेन्ना आमकां हो प्रश्न पडना की ते कित्या खातीर घेतात, कितें हाडटले कितें तें. फक्त जेन्ना एज्युकेशनल प्रोजेक्ट येता ज्या जाग्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडटलो, मार्केट वाडटलें, ज्या जाग्यार एम्प्लॉयमेंट वाडटलो, लायवलीहूड आमचेर डिपेंडंट जावपा सारकें आनी एक भारताच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक टॅक्निकल इन्स्टिट्यूट हांगा डेव्हलप जाता आनी सरावंडींग डेव्हलप जाता. वॉट इज बॅड इन इट. सो तुमी वी आर ओनली हार्पिंग अपॉन whether it is generate employment, what kind of employment. These questions can be answered after 10 years. If you see, these questions will have no scope. आमचे हांगचे what I see to it, आयज 25 भुरगे जे IIT खातीर भायर गेल्ले आहात. आमकां बेजीक नॉलेजच IITचे नासतना पसून लोकां मदीं सेल्फ हातूंतल्यान इंट्रस्टांतल्यान जे गेल्ले ते 25 जाल्यात. हांगा IIT येतकच निश्चित प्रमाणान 150-200 भुरगे वर्साक क्रिएट जातले. गोंयच्या IITianसां भितर भागीदार जातले. इज दीस नॉट गोइंग टू बी अ अचिवमेंट. तुजें नांव कितें. म्हजें नांव प्रभाकर वेळी. खंय रावता तूं. रावता मळेवाडा, रिवळ मळेवाडा. रिवणा. हांगा कितें आसा तुजें. आमचें हांगा कांय ना. वापदोडीन आमगे जमीन. तूं हांगा कितें करीत ह्या ग्रावंड. हांव कावरे येतालो. कावरे वतालो. विरोध आसा हांगा IIT जालें. वाड्यार कांय ना. आमगे जमीन जैदी न्ही ती. हां. जमीन जैदी आमगे वापदोडीन थोडो जमीन आसा ते आमकां लागना न्हू. पण त्या आमदारान आमकां सांगपाचें सांगलां जमीन तुमकां कांय त्रास जावचे ना. सो IIT विरोध ना. आमगे IIT विरोध म्हळ्यार कोणाक ना, गांवच्या लोकांक कोणाक ना. पयलीं वचत ते विरोध जातालो. तुमकां कांय ना. ना आमकां कांय ना. आमगे जमीन ना न्हू तें. ती जैदी जमीन. हे जमनीन केन्ना पासून पीक काडप बंद केला. पीक जाले आतां 20-30 वर्सां. कांय ना. तेणी कसो हांगा ह्या जमनीचो कसलोच वापर जायना. कांय वापरला. झिरो. सामको झिरो. आतां ते पयलीं ऊस रोयता 20-30 वर्सां जालीं. तुमी गोरवांय चरोवंक हाडिना तेवटेन ते. गोरवां चरयता. गोरवां विकली आमी. गोरवां विकली. गोरवां विकली. मागीर तूं कितें करता. भाट. आमगे भाट ते थोडेशे आहा. 15 एकर जमीन आहा आमगेली 10 जाणांली. तो आमी कितें तेजेर आमी हें करता. मायनी बंद जाले त्रास जालो. मायन बंद जाल्यार आमकां खूब त्रास जाले. मायन आसतना आमकां खूब त्रास चालू आसतना खूब त्रास जाले. कित्याक धूल येतालो, माती वोळा पडटा. बंद जाल्यार त्रास जालो काय. बंद जाल्यार आमकां बरें जालें. चालू आसतना जाल्यार आमकां खूब त्रास जाले. आमगे मायन वोळा माती पडटा. आतां निवळ जाली. आतां निवळ जालें. धूल लागता. झाडां सगळ्याक धूल लागतालो. मायन जाल्यार आमकां खूब त्रास. हांगा IIT आयली जाल्यार. IIT जाल्यार आमकां त्रास ना न्हू. बरें. धूल ना न्हू. तुजो चलो कितें करता. चलो मागीर कामां वयता. कामाक वता. पयस काय कुंकळी. कुंकळे वता. चली हांगा शिकयता. तुगेली मडगांव न्हंयाक. शिकयता. अरे वा. कॉलेजी शिकयता. कॉलेजीन शिकयता. हां. सो हांगा IIT बी जाल्यार तुमकां दिसता की हांगाच नोकऱ्यो बी मेळटल्यो. हय हांगा कितें काम आमकां गांवचे लोकांक तेणी पयस आमदारान हें करचें. लेबर बी कोण आसा गार्डन शिंपा कितें तरी कोण शिक्षणा प्रमाणे तेणी आमकां दिवचें आमदारान. अशें आमगेलें. पयलीं सांगलें तुमी काय आमदारान. आमदार आमकां सांगलां आमी. आयकलें आमदार. हय आमदार तेवढ्या सगळें उलयलें आमी. सांगलां ऑलरेडी. तेणी सांगलें आमकां मान जालें.
पूण आमगे कांयच ना. उदकाक एक मातशी त्रास जावन आमगे भाटा 15 जमीन उदक लागलो ते आमकां उदकाक सोय करून आमकां देवची जावची तितलें. अशें. आनी आमकां रस्तो एक वचपाचो आमगे चालू जावं पयली सायडीन रेवण्यो बागा आहा त्या रस्त्यान आमकां अडचण येवपा जायना इतलें. तितलें. ह्यो जमनी आयडी गेल्यार आमकां कांयच त्रास ना गांवच्या लोकांक. आमदाराचेर फूल विश्वास. फूल विश्वास. हे तणांतल्यान तुमी हालीं गेल्या ह्या तशें तणांतल्यान बी काय आजूच आमच्या खातीर बी अशें भोंवता तुमी केन्ना? अशें आसा तुमची गांव शेवटेन हो गांव आसा म्हजो गांव आसा तो सादारण 3 किलोमीटर 1.5-3 किलोमिटराचेर आसा कळ्ळें न्ही. आनी ह्या गांवान भितर हांव IT सॅक्टरान भितर काम केल्लो मनीस. हां. पूण सुरवातीचो काळ म्हजो म्हशी राखपा खातीर गोरवां गायी राखपा खातीर हांगाच येतालो. ह्या हाजेर येताले तुमी? येताले आमी. हांगा 30 वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलीं 1980, 81, 82 हांगा आमचे कडेन खूब गोरवां आसतालीं आनी आमी हांगा येताले. कित्याक आमदार गांवचो तुज्या? हय गांवचो. तू पयलीं जाणा ल्हानपणांत आमी आमदारा बरोबर शिकताले. आमदारा बरोबर शिकतालो तूं? हय तो पयलीं शिकून गेलो हांव मागीर तिसरी असो पयलीं. तूं आमदारा बरोबर ल्हान? हय आमी कांवरी शिकता आमदार म्हाजो व्हड. हांव काम तुज्या बरोबर ल्हान तो? काम करून मातशें हें जालां. आमी काम करतालो न्हू कश्ट करतालो न्हू. मागीर आमदार पयलीं हांगा गोरवां बी घेवन येतालो? आमदारा तेगे दुकानार च्या बी आमी पिताले. तो कोण दितालो तेगे पापा तो आमगे सामको गांवचो म्हणटा तो. सारको. ते तो कितें करता ते सारकें करतलो हय तो कितें करता आमकां मान. आनी वायट आमकां कसल्या टायमाचेर तोच पावता तुका सांगपा म्हळ्यार. आमदार? हय कसल्या टायमाचेर अडचणीचेर तो पावता. आमकां फूल विश्वास तेजो. गांवान येवप वचप आसा आमदाराचें काय सोडून दिलें गांव? कसलो टायमाचे प्रसंग कसलो टायम जाता तेन्ना आमकां जाल्यार पयलीं तो येता. येता हांगा? हय लोकां कडेन संपर्क आहा? हय आमगे फूल सपोर्ट तेका. आनी आयडी करून आमकां कांयच आमकां हें ना गांवच्या लोकांचें. विरोध ना? विरोध ना. हां हो चोरो बऱ्या पडटा. हाका आमी फुटीचें तण म्हणटा. हां. आनी हें बरें पौश्टीक तण. आयज जर तुमी जर्सी गायन किंवा HF गायन घाले जर जायत हातूंत प्रोटीन्स खूब आहात. हें जें कार्ड आसता पळय न्ही आमी ताका पोसोवचे पयलीं म्हणटात. हां. हें येवचे पयलीं हातूंत भितर प्रोटीन्स खूब आसता हां. आनी ते इट इज यील्ड वाडटा. सो हाका फुटीचें तण म्हणटा आमी. सो तुमी आनी एक कारण दिलें IIT हो विरोध करपा खातीर हांगा तण आसा? ना हांव म्हणटा तण आतां तशें प्रमाणान तें तण कापून व्हरपाचें न्ही येदो म्हणल्यार. आतां तें पोसवलें कळ्ळें न्ही. तण तशी विरोध करपा खातीर जर जाय सोदपाक गेले जाल्यार विरोध खूब करपा सारकी आसतली न्ही. आमी ताचे भायर वचून पळयतात कळ्ळें न्ही. आतां त्या वेळा वयल्यान आमकां तें काडपा दिताले म्हणून ही प्रायवेट प्रॉपर्टी जाल्यार कोण काडपा दितालो कळ्ळें. एनक्रोचमेंट जातलें. एनक्रोचमेंट ट्रेसपासिंग तुमी खेळटा बी हांगा भुरगे? हे म्हाका दिसता कुशीक खंय तरी रावतात आनी हें बारीकशें. हांगा एक सादारण 1 किलोमिटराचेर एक वाड आसा आनी तातूंत भितर भुरगीं आसात. एम्प्टी स्पेस आसा खेळटात. म्हाका उडय रे दुखतलें? राव मिस्टर बरोबर खेळुया? सरांक दी. म्हजे टिमीक रावल्यार लॉस आसा तुमकां. माझे लॉस. सो बिफोर वी एंड IIT हांगा जातलीच हय अशी फायनल? येस. नो मोर विरोध केलो हे केलो तशें काय ना? म्हाका दिसना विरोध जायत म्हणून. कारण बारीक आवाज येता म्हणून लोकल बारीक बारीक तो पेपरांनी मिडिया आवाज येता. बिकॉज ऑल दीस टायम मिडिया बरयता लोक उलयता ते न्ही. मिडियाक लोक उलोवपा लायतात. लोकांक आमी पळयतात की हांव विरोध जाता तेन्ना आमी पळयतात की विरोध एक्सेप्ट करपा खातीर हांगा
IITचो प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करपा खातीर 10 पटींनी चड आमी येतले कळ्ळें न्ही. विरोध आसा जर जायत जाल्यार जर तांणी 100 एकठांय करून 100 लोक येवपा लागले जर जायत ती 3000 लोक येतले कळ्ळें न्ही. सपोर्टाक सपोर्टाक इट इज नॉट दॅट पयलींची IIT खंय कितें जालें हांव उलयना. सांग्यार पसून आमी पळयल्लें आसा की 2000 लोक IIT जाय म्हणून त्या जाग्यार आयिल्ले. तुमी एक गाराणें घातिल्लें की ह्या IIT पासून आपल्याक जर कितें फायदो आसा अशें दिसता जाल्यार देवा तूं पळयतलो. हय ते गाराणें कंटिन्यूज हियर त्याच जागे खातीर? अरे हांव सांगता तुका जे पळय आमी सुरवातीक सांगलें जे IITक तेंकून आसा तेन्ना तूं तें कित्याक याद करना की म्हजी प्रॉपर्टी 80,000 स्क्वेअर मिटर्स एरिया जी सादारण 2 किलोमिटराचेर आसा हांव फ्री ऑफ कॉस्ट दिता म्हणून. त्या वेळार म्हाका खंय आशिल्लें सरकारी जमीन आशिल्ली. यू डोंट रिमेंबर दॅट. जाणा आमी याद आसा. गाराणें ज्या पळय पयलींच्या कोटाली जाग्यान भितर आमी आशिल्ले तेन्ना आमी सांगिल्लें की ह्या जमनींतल्यान जर IIT येता जाल्यार हांव म्हगेली 80,000 स्क्वेअर मिटर जमीन फुकट दिता. हो जाहीर सगळ्यांक म्हजेर स्टेटमेंट आहा. तुमी कन्विनियंटली विसरले. हां याद आसा सगळें याद करपाक. तेन्ना जर म्हाका ती सरकारी जमीन आशिल्ली कळ्ळें तुका ती सरकारी जमीन आशिल्ली आनी त्या जमनी पसून म्हजो IITचो भो ह्या जमनी खातीर ना हट. आमी सरकारी जमनीकय व्हरून पळयलें कळ्ळें न्ही. आयज हांगा येता जमीन आसा आनी कोण त्या वेळार लोक म्हणटाले की तुगे गांवान व्हरून पळय म्हणून. हाडलो. म्हाकाय दिसता की म्हज्या गांवान कितें तरी जावचें म्हणून बरें जावचें. म्हजें गांव सदांच उठून ह्या मायनिंगान भितर खसलेलो आसा कळ्ळें न्ही. आमच्या सारक्या लोकांनी मायनिंगान भितर कितें धंदो वेवसाय उद्योग केलो पूण खुबशे लोक जे 90% लोक आसात तांकां ह्या मायनिंगांतल्यान कांय फायदोय जालो ना आमचे गांवचे. आयज ह्या प्रॉडक्टांतल्यान ह्या प्रोजेक्टांतल्यान आमकां एखादे वेळ आमच्या घरान भितर एम्प्लॉयमेंट मेळ्ळो तो कमी दर्जाचो जावं. आमचे भुरगे जेन्ना शिकतले आमकां खबर आसा ह्या एज्युकेशनल सिस्टमाचो फायदो त्या घरान भितरय वतलो. हांगा गव्हर्मेंट हायस्कूल मायना आसा, हांगा गव्हर्मेंट हायस्कूल कोलंबा आसा, लागीं आमचें उत्कर्श हायस्कूल आसा, फातिमा हायस्कूल आसा, जांबावली हायस्कूल आसा, गव्हर्मेंट हायस्कूल जांबावली. हांगचे जे प्रोफेसर्स टीम रिसर्चर्स आसात ते त्या गांवान वचून इन्फ्लुयन्स करता भुरग्यांक नवे मॅकॅनिजम द्रोण आसतले जावं बाकीचे कितें आसतले ह्यो सगळ्यो गजाली ते सांगतात. तातूंतले एक सायंटिफीक आउटलूक निर्माण जाता. दॅट वील क्रिएट खूब चेंज आमच्या हातून भितर करतले. सायन्साचे बद्दल किंवा दुसरे टॅक्निकल इन्स्टिट्यूटां भितर ओड निर्माण जावपा सारकी वातावरण निर्मिती हांगा जातली. गांवचे तुमी जी फायनली आपल्या गांवान IIT हाडली. म्हजें गांव म्हणजे जरी तें रिवणा म्हणलें रिवणा बॉर्डरीच पडले बाउंड्री म्हजें गांव आसा. रिवणा भितर म्हजी प्रॉपर्टी आसा. आमी येतना तुमचें गांव क्रॉस करून आतांय जर जाय न्ही जाल्यार रिवणा भितर म्हजी प्रॉपर्टी आसा तें हांव दितां तेंय सांगता फुकट दितां. नवीन अनाउन्समेंट. नवीन अनाउन्समेंट जर जाय पडली जाल्यार जर जायत म्हजी प्रॉपर्टी हांव दितां. खंयच्याय कोणाक सेटल दिता दान करता म्हळ्यार हांवें तुका सांगलां एका वटेन बॅलन्स शीट म्हणटा आपलं कमी हांव जाता तें हांवें ना तें अशें करूनच जालें न्ही तें म्हजें. म्हजें 25 crores हांवें तुका सांगिल्लें तें जमीन कमी जावपाचें कारण म्हणजे बॅलन्स शीट कमी जावपाचें कारणां हीच. लोकहिता खातीर जे प्रोजेक्ट आसात ते आमी करपाचे. आतां तुमी म्हाका सांगात म्हज्या घरा समोर हांवें शिवाजी महाराजांचें मंदीर बांदलें. तातूंत भितर कोणी म्हाका पिसो म्हणटलो अरे बाबा हातूंत भितर तुका एक बरो फ्लॅट जाता आशिल्लो एक बरें आनी एक घर जाता आशिल्लें जाल्यार तूं तें कित्याक बांदता. दिसता न्ही तें. म्हजी इच्छा आसा कळ्ळें तुका. शिवाजी महाराजा बद्दल आदर जावपाक जाय. तो छत्रपती म्हणून नेक्स्ट जनरेशनान ताची शिकवण वचपाक जाय. आमी गेले तरीकय तांचें नांव तांचो इतिहास आमच्या दोळ्यां मुखार आमच्या भुरग्यां मुखार नेक्स्ट जनरेशनाक मेळपाक जाय हें उद्देश धरून करता हांव काम. तुमी हांगा हांवें तुमकां सांगलें पळय न्ही हांगाचोच लागींचो एकटो भुरगो जेन्ना गेलो 4-5 लाख हांवें म्हजे बल्सांतले दिले पूण तरी जोडपा पळयता कळ्ळें न्ही. हांव कश्ट करता हांव जोडना अशें म्हणना. म्हज्या मायनिंगान भितर मशिनरी चलताली ट्रान्सपोर्ट कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो. आतांय हांव मेळ्ळें जाल्यार करतलो कळ्ळें न्ही. पूण म्हजें लोकां खातीर दिवप आसा. म्हाका तें स्वताक सांठोवन दवरपाची गरज ना. सो रिवणान गरज पडलेल्या आपली जमीन हय म्हजी जमीन आसा. जर IITक जमन जर पडली आनी बरी कामां खातीर यूज जाता जर जाय हांगच्यान लागीं ना दिसता ती पयस म्हणजे हांगच्यान आनी एक 5 किलोमिटराचेर आसा 5 किलोमीटर म्हजें भाट आसा. तुमचे भाट हय भाटकार ना भाट म्हळ्यार बारीक स्पेस आहा म्हजो
भाट बारीक सुरेख भाट म्हणल्यार हातून भितर हांवें लागवड केल्या, हां. बरें नवें नाविनी पूर्ण केला. माड आसा, सुपारी आसा, बागायत आसा, काजू आसा, एग्रीकल्चर आसा, सगळें केल्लें आसा. म्हणजे केन्नाय खंय जाय पडलें जर जाय हांवें तो पळय तुमकां जे खुबशे जाणांक दिसता न्ही तकली वयर काडटात, आतां म्हाका आयकुपा येवपाक लागलें आनी अजाप दिसता कळ्ळें न्ही. सुभाष फळदेसायान जो पयलो स्टेटमेंट सांग्यार केल्लो आनी कोर्टाली गांवांत भितर सरकारी जमनी भितर IIT जाली जर जायत आनी गरज पडल्यार म्हजी जमीन दिता म्हणिल्ली. आयज ती जमीन म्हजे कडेन ना. आयज ती जमीन हांवें ताजे नंतर IIT थंय जायना म्हणून विकली. ताजे नंतर आयज हांव सांगता की हांगाय म्हाका आसा फक्त आउटलूक आसा पळय न्ही कोणी कित्या खातीर करता राजकारणी म्हणटा सदांच चोर ह्या भावनेन लोक पळयतात म्हणून म्हाका हें सांगून दिसता कळ्ळें न्ही. तुवें म्हाका जो नेमको प्रश्न केलो खुबशे म्हजे फाटली आर्कायव्ज रिकॉर्ड काडटा आनी पळयतात. हेंय काडपाक जाय की सुभाषान त्या वेळार कित्याक म्हणिल्लें मुद्दम काडून पळया दाखयता म्हणजे जमीन दिता म्हणून गाराण्याचे विचारिल्ले ना ना त्याच खातीर म्हाका कितें इन्कम आसा काय सिरियस जावन सिरियस जावन हांवें त्या खातीर म्हणिल्लें जेन्ना डावट येता तेन्ना ह्यो गोश्टी म्हाका उगड हांव केन्ना सहसा त्यो उगड करना. पण तुमी म्हणटात की हातूंतल्यान म्हाका कितें मिळकत आसा हाजेर सांग शकता तुमचें म्हणणें हांव पब्लिकाचें आसा म्हणून हांव सांगता. त्या वेळार कितें आशिल्लें म्हाका सरकारी जमनी भितर IIT जावन म्हाका फायदो कितें आशिल्लो. खुबशे लोक म्हणटाले की ताका 32 कोटी मेळटले. त्या जमनीचीच कॉस्ट कितली आसतली कळ्ळें न्ही. पण आतां दीस इज तुमी लर्निंग घेतला फाटल्या विरोधांक स्टडी करून तुमी एक लर्निंग घेतला की हांगा विरोध जावचो न्ही ताका लागून ह्यो गजाली आमकां करच्यो पडटल्यो. बरोबर आसा. आमी सुरवातीक हांगा पंचायतींनी उलयल्ले आसात कळ्ळें न्ही. हो प्रश्न मांडलेलो आसा. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतलेले आसात. ह्या वाड्याचेर वचून येवन हांवें रातची मिटींग घेतिल्ली आसा. तांचे प्रश्न आसा ते नोट डावन केल्ले आसा. तांचे एम्प्रेन्शन्स आसात ते नोट केल्ले आसा. आनी फुल्ली हो IIT प्रोजेक्ट कोणाचेरच खंयच्याच प्रकारे लादलो गेलो वचचो ना. आमी जर कोणाकय दिसता जर जाय ताजें सोल्युशन आमी दाखोवन दितले. ताजे जे एप्रेन्शन आसा ताजे जे डावट्स आसात ते क्लियर फुल्ली जातले. हांगा कांय मसल पावर हांगा कितें मनी पावर दवरून येवपा खातीर कोणाक कांय मिळकत आसची ना. सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आनी हातूंत भितर हांव सांगता तुमकां म्हाका ज्या रितीन म्हाका रिस्पॉन्स मेळटा IIT आजूय पळय कळ्ळें न्ही तांचे जे डायरेक्टर्स आसात तांचे कडल्यान पसून जो रिस्पॉन्स मेळटा पळय न्ही आमी कितेंय सांगलें जर जायत तें ना म्हणनात. म्हणजे इट ऑल डिपेंड्स ऑन त्या वेळा वयलें सिच्युएशन. पण आयचें सिच्युएशन एकदम बरें आसा. आमचे भुरगे कितलेशेच लागलेले आसात तांकां एम्प्लॉयमेंटाच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणा. म्हणजे एकच हें आसा की हांगा IIT आयले नंतर तुमी IITच्या त्या गोंयचे लोक जे आज IIT आसा न्ही थंय एक स्पेशल इंटरव्यू करात कळ्ळें न्ही. मुद्दाम करा दाखयता की तांचें मत कितें. तांकां पिट्टात तांकां स्वीज करतात तांचेर अन्याय जाता गोंयकार म्हणले नंतर डिस्कार्ड करतात हें तांचे कडल्यान कळटलें. आमी भायर रावन स्पेक्युलेशन्स करचे परस त्या लोकां कडेन केलें जर जाय जाल्यार खूब बरें जातलें. ओके देव बरें करूं सर. तुमी एक्चुअली वेळ दिलो आनी इतलो वेळ दिलो की ह्या जाग्यार हाडला. दीस इज हांगा IIT गोवाचो कॅम्पस येवपाचो आसा. सो ना तुमकां हांव हें सांगता खुबशे जाणांचे उलोवणी आसा की हांगा सरावंडींग मायनींग डंप आसात आनी ताजे मदीं हे आसा तसो प्रकार ना. हांगा सरावंडींग डंप ना. सरावंडींग मायनींग लिजीस आसात ते आपले भशेन जो बिजनस आसा तो डिसिप्लीन रेगुलर लिगल बिजनस केलो तो IITक अफेक्ट जावचना. नायदर IIT वील पूट एनी म्हणजे ताजेर बंधनां हाडटले अशें कांय ना. बोथ दीस IIT एज्युकेशनल प्रोजेक्ट कॅन रन सायमल्टेनियसली एंड मायनींग वील हॅपन सायमल्टेनियसली कळ्ळें न्ही. हातूंत भितर जे आमी दुबावीत धरतात की हें सगळें IIT जातकच मायनींग बंद जातलें रॉंग इम्प्रेशन इज बीन क्रिएटेड कळ्ळें न्ही. हांगा डंप तुमी पळयल्या कितें डंप बी आसा. तुमचे पूण म्हाका एक लास्ट म्हणजे एक तरी तुमी ग्रीन इंडस्ट्री म्हणून IIT हाडपाक सोदता आनी दुसऱ्या वटेन रेड इंडस्ट्री मायनिंगाक सपोर्ट करता. रेड इंडस्ट्री आमकां हळू हळू केन्ना तरी हे रिजर्व्स काबार जातले. These reserves are not going to be sustaining permanently. We need to switch over कळ्ळें न्ही. आनी स्विच ओवर जाता आसतना तसलीच रेड कॅटेगरी धरचे परस ग्रीन इंडस्ट्री धरल्यार कितें. दिस इज माय कॉन्सेप्ट. हांगा IIT फुल्ली डेवलप जावपाक 10 वर्सां लागतलीं आनी मायनींग रिजर्व्स काबार जावपाक आनी 10 वर्सां लागतलीं. सो बाय द टायम बॅलन्स जातलें न्ही तें
सो So मायनिंग this is a thought process involved in it. Slowly we will discourage the mining and we will go in this project. हांगा IIT आयले नंतर नवे उद्योग सुरू जावपाक शकनात. IIT आयले नंतर IIT पूरक आशिल्ली मशिनरी मॅन्युफॅक्चरींग हे जावपाक शकता न्ही. सो आय एम लुकींग इन डॅट एंगल. हांगचे जे एंटरप्रेन्युअर्स आसात दे कॅन स्टार्ट देअर ओन स्मॉल बिजनेसी वीच वील इन्फ्लुयन्स ऑर which will complement to this IIT. एन्सिलरी इंडस्ट्री Ancillary industries will come up with the support and knowledge and mentorship of this. Ma'am, I'm looking at in this scenario, आमचे भुरगे आनी 10 वर्सांनी either they will be employed here, they will go in for IIT, they will seek a job in IIT either here or anywhere else as per their preference and as per the vacancies available. At the same time, all those who are technically qualified can give a good output of ancillary units, establishing ancillary units, complementing the knowledge that they have acquired here. So this is the whole process. 10 वर्सांची तकलेन धरून एक हांव तेच म्हणटा 10 वर्सांनी आमचे भितर हांगा सादारणते खूब बरो जातलो. आयज तशें ना की गोंयान भितर IAS नाशिल्ले, IITN नाशिल्ले. आयज तुमी पळयल्यार जर जायत आमच्या गांवान पसून भाटी पसून एक IIT भुरगो पास जावन आयिल्लो आसा. आमच्या आजूबाजू कितले IITians आयिल्ले आसात ते सांगनात हें जालें म्हणून. म्हज्या रिलेशनांतलेच 5 जाण IIT करपा खातीर आयज खंय खंय हांगच्या भायल्या प्रदेशांत गेल्ले आहात. दे वील फायंड आमच्या हक्काची प्लेस हांगा मेळटली तांकां जाय तसली ब्रांचीस मेळटल्यो. आयज ब्रांचीस कमी आसात हांगा. सगळ्या हातूंतल्यान फूल फ्लेज IIT हांगा जाली ना. सो तांकां खुबशे मोठे प्रमाणांत स्कोप आसतलो. सो आमी ही एप्रेन्शन्स आसात की गांवचे लोक कितें करतले. हांगा तुमी पळयात हे जे पळय तुमकां माडये बी दिसता न्ही हांगा भायर दिसता पेरिफेरीचेर. हांगा दिसले कोण म्हणटले माड म्हणून ते माड न्ही. हातून भितर तुमकां ह्या सगळ्या पठाराचेर आमी हांगा वतले न्ही ह्या हातून भितर तुमकां दिसलें एक 10 लाख 10.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी तातूंत भितर 8,000 जाचेर कितें तरी कल्टिवेशन आसा एंड इट इज एट दी सायड वेज. इफ रिक्वेस्टेड वी कॅन कीप दॅट अनटच्ड. कळ्ळें न्ही. तांची संमती आसल्या एक सर्वे नंबरान भितर येता म्हणून तांकां हें केल्लें आहा. तांची संमती आसा जर जायत इक्विवलंट वी वील कल्टिवेट देम एंड गीव अदर प्लेस. सो दीस इज अ ऑप्शन. पण सादारण 0.5% कल्टिवेशना भितर जागा आसा म्हणून ही सोडून दुसरे कडेन वचप योग्य आसा काय कितें. सो दिस इज फायनल डेस्टिनेशन. This is going to be a final destination. थँक्यू सर. आणि तुम्ही थँक्यू खेळ्ळे बी म्हणून फ्रॉम युअर होम टू हियर. तुम्ही वेळ दिलो म्हणून देव बरें करूं. हे आशिल्ले सुभाष फळदेसाय सांगेचे आमदार आणि गोंय सरकारान मिनिस्टर. ते म्हणटा की IIT सांग्यार जातली. सांग्यार इन द सेन्स सद्या रिवोणा जातली आणि हो जागो आसा तो फायनल एम्प्लॉयमेंट जातले आनी बाकीची सगळ्यो गजाली तांणी सांगले ते तुमी रिवायंड करून जाय जाल्यार परत एकदां पळोवंक शकतात. तुमी पळयतात हब एक्सप्रेस ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स goabalin.com. कीप वॉचिंग अस. आनी जाणी आमकां अजून म्हणून फॉलो करूना हांव खेळपा वता तेज्या पयलीं फॉलो करूनात आनी यूट्यूबार फॉलो करचें, ट्विटराचेर फॉलो करचें, इंस्टाग्रामाचेर फॉलो करचें, वेरेवर पॉसिबल फॉलो करचें. पळयत राव. एकदां दी सॉलिड न्ही. घे थँक्यू.